आयज म्हापसा आमी शहरात आसा आणि आयज आयज आमचो वॉइस ऑफ म्हापसा जे आमची फुल टीम आसा आयज येयल्ली आसा. हे जे घर दिसता आमकां हो घर एक विडोचो आणि एक मेंटली रिटार्डेड चाइल्ड जे आसा ते हांगा रावतात. आणि हेका जे आसा हे घराक डोर जे आसा ते डोर्स आसा ते मोडिल्ले आणि तेजे रातचे कितें भितर सरपा खातीर म्हणजे सोरोप आसूनी जिवाणे आसूनी अकून मनीस आसूनी वचो शकताले. वॉइस ऑफ म्हापसाचो हो जो आमी आमचो हेजो कॅम्पेन सुरू केला ते कॅम्पेनाचे थ्रू म्हणजे माय वर्ड माय प्रॉब्लम आमकां हे कळून येयले की आमचे हांगा जे आसा ते हेंचे इश्यू आसा दाराचे आणि इट्स अ मॅटर ऑफ वुमन सिक्युरिटी. सो तेका पळयता म्हणजे ही जी सिच्युएशन आसा ती बरी न्हू आणि नॉट सेफ फॉर अवर वुमन. सो आमी कितें केलें की ते दोन्ही डोर्स जे आसा तेजे आमी हांगा करून दिल्ले आसा. हो आता न्यू डोर आसा आणि तेका हिंजीस लॅचीस आणि हे दोन्ही जे भितर सरपाची वाट आसा आणि जी फाटली वाट आसा दोगी जी वाट आसा ती तांकां रातचे सिक्युअर करपा खातीर आमी आयज हांगा केल्ले आसा. आमचो कार्य जे आसा तो आयज कंप्लीट जाल्लो आसा आणि आमी हेच दाखोवपाक सोदता की डिस्कशन करून माय वर्ड माय प्रॉब्लम हे आता आमचो काँग्रेसीचो अभियान जाल्लो आसा आणि आमी म्हापशेचे सगळे वॉर्डांनी हेका इम्प्लिमेंट करता. हेजे थ्रू आमकां कळटलें की डे टू डे बेसीस आमच्या वॉर्डान प्रॉब्लम आसा तर कितें आसा आणि ताजेर जेन्ना आमी डिस्कस करतले तेन्नाच सोल्युशन आमकां मेळटलें. कोणाची मदत घेवं शकता, कोणाचे आमी हेल्प घेवं शकता. एकमेकाची जी मदत आसा ती आमच्यांनी मेळून करूंक जाय आणि हेच आमचें कर्तव्य आसा. ते पळोवन आयज खरे रितीन जे आसा तांकां रिलीफ दिवपा खातीर हे दोन्ही डोर्स जे आसा कंप्लीट करून दिल्ले आसा. सो कशें आसा आयज आमचो जो कार्यक्रम आसा तो सक्सेसफुली आमी कंप्लीट केल्लो आसा. सगळे वर्ग सगळे लोकांक घेवन आमी आयज फुडें सरता. ही आई आसा तेजी जे आमचे मेंटली चॅलेंज भुरगे आसा तेजी आई आसा. तांकां खुबशे चॅलेंजीस फेस करचे पडटा. एक तर आसा मेडिकल जे फॅसिलिटी आसूंक जाय आसली फॉर मेंटल हेल्थ ती खंय तरी आमकां खूब पयस पडटा. म्हणजे आमचे पणजे वयचे पडटा. तेजे उपरांत जे इंटरव्यू ते जे थंय हे लागता नंबर जे लागता पयली पेपर करून तेजे उपरांत मागीर तारीख फुडली 4-5 म्हयनी फुडली दिता. तर हे आमचे जे मेडिकल फॅसिलिटीज जे आसा जे आमकां गोंयान मेळटा तेजो हे दाखयता तेजो स्तर थंय आसा तो. म्हणजे आयज जर तेका प्रॉब्लम आसा आणि तेका जर थंय दाखोवपाक गेले तर तेका 4-5 म्हयने उपरांतचो जर अपॉइंटमेंट गावलो जाल्यार प्रश्न तेजो काय हे जायना सुटावे जायना. तर आमी मेडिकल फॅसिलिटी खातीर कितें बरें करूं शकता की आमचो स्टेट आसा तो सशक्त जावचो सक्षम जावचो. आणि दुसरें म्हणजे हे फॅमिलीज ज्या हे फायनान्शियली वीक सेक्टर आसा आणि हांकां गरज पडटा. ही जी चली आसा ताका टूथब्रश आसा सोप्स आसा तेजे उपरांत ब्रश आसा शॅम्पूज हे सगळे वस्तू जे बारीक बारीक वस्तू आसा तांकां गरज आसता ते आयज आमी ताका हाडून दिल्ले आसा. पांयांक घालपा खातीर चपलां जी आसा ती सुद्दां ताका दिल्यार मार लागूंक जायना. पांयांक खंय तरी खंय गेले जाल्यार तिका कांय त्रास जावंक जायना. तर एक ल्हानशी आमची आयज आमी एक मदत केल्ली आसा. हेमंत सर हमने थोड़ा मदद की है दरवाजे करने के वास्ते, उनका बहुत शुक्रिया. शबनम बानू म्हणटा पळय सत दिसत IPH मिटींग जे IPH ह्युमन सेक्रेटरीची ताका अपॉइंटमेंट आसा पळय ताका इतले गरजेचे आसा की ताका ते हे 2 दिसा भितर सोमार ते मंगळार पासून ताका हे अपॉइंटमेंट कशें करून ना वेनसडे मंडे आनी वेनसडे आहा. मंडे वेनसडे आनी फ्रायडे कितें आहा. मंडे तरी ताका ते अपॉइंटमेंट कशें तरी मेळोंक जाय ही म्हाजी इच्छा आहा. ताका हांव कशें करून ते दिवंक शकता. इतल्यान तेजे दुसरें म्हणजे ताका मेडिकेशन आसा पळय तें इम्पॉर्टंट आसा. ते पळय ते हें करता न्हू बिहेव करता पळय तेज्या खातीरूय ताका सब मेडिसिनाची गरज आसा.